नमस्कार. माझ्या आईची मेसेज जी आसा ही एक अपील जावन आसा, जी तुमची हेल्प जी आसा ही अशी भुरग्याक जो मुंबयच्या टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल जें आसा ह्या हॉस्पिटलांत तो सद्या ट्रिटमेंट घेता आनी तुमची फूल ना फुलाची पाकळी जी आसा ही तेका डोनेशना मार्फत तुमी दिवची अशें हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता. श्वेत सर्वेश सावंत हो आमचो भुरगो जो एक 18 वर्सां पिरायेचो आनी बऱ्या पैकी तो ड्रमर जावन आसा आनी तो खंय तरी व्हडलो ड्रमर जावपा लागून तो मुंबय खंय तरी शिक्षण घेतालो आनी शिक्षण घेता आसतना ताका खंय तरी बरो ना जालो आनी सद्या ताका टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल जें आसा मुंबय हांगाच ताका एडमीट केले कडेन आसा जे ट्रिटमेंट जो आसा चालू आसा. फॅमिली जी आसा ऑलरेडी पयशे मोडीत आसा आनी ट्रिटमेंट घेता आसतना तुमकां गोंयच्यान जेन्ना तो मुंबय रावता थंयसर ट्रिटमेंट घेवप म्हळ्यार तुमकां कळटलेंच की खर्च जो आसता कितलो आसता. हॉस्पिटलाचो खर्च सेपरेट, उरलेलो खर्च सेपरेट. तशेंच तेका ऑपरेशन करपाक सद्याक 15 लाखाची गरज आसा. एमावंट मे बी वाडपाक सुद्दां शकता आनी ताका लागून हांव सगळे जे म्हागे व्हिडिओ जे पळयता तुमी सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करूं सोदता की तुमी तुमचे परेन जात तशें ताका हेल्प करची. जो तेजो एकावंट नंबर आनी उरले डिटेल जे आसा हे तुमकां सायडीन हांव दाखयतलो दिसपट तुमकां. म्हणजे तुमी जाता तितले ते श्वेताक हेल्प करा. बरे पैकी एक यूथ हो खंय तरी तें स्वप्न जें आसा हें व्हडलें ड्रमर जावपाचें हें आमी खंय तरी सगळ्यांनी एकटेन जावन तें स्वप्न तेजें पूर्ण करपाची गरज आसा. फॅमिलीचो सपोर्ट जो आसा फॅमिली ताका सगळे तरेन हातभार घालताच पूण आमी सगळे जर लोकांनी जर ताका हातभार घातलो कित्याक पयशांची कमतरता पयशे जे आसा कितलेच घातले हे कमी पडटा. ताका लागून खंय तरी आमी सगळ्यांनी मुखार सरया. तुमी सगळ्यांनी जात ना जात तशेंच जे कोणा कडेन पयशे जर ताका ना तेणी व्हिडिओ जाता तितलो शेअर करचो आनी श्वेत सर्वेश सावंत जो आसा एक तुमी हेल्प करचें इतलें हांव तुमकां नमळायेची विनंती करता. देव बरें करूं. It's in the park, you're not so. I'm gonna make it real.